लोकांक इल्लें बरें दिसपा खातीर कितें केसी वाडत चल्ल्या काय सुप्रीम कोर्टान तुमकां टायम दिला आनी तुमकां तांकां बरोवपाक टायम मागतात मुदत मागतात म्हणून 3 दीस वाडयला काय 3 दीस तुमी वाडयल्या शेतां पुरोवपाक जाय खंयची दोंगर कापपाक जाय हें कितें चल्लां तुमचें बेश्टेच लोकांक फटयतात आतां मायनींग अजून चालू आसा फूल स्विंग रस्ते सामके तांबडे जाल्यात चिकोळ रेबो आयला रस्त्यार लोक पडटले स्कूटरीन गाडयो एक्सिडेंट जातले तुमकां लोकांचें कांयच पडिल्लें ना तुमकां ती मीन काडून धाडपाक जाय आनी खंय धाडटा तुमी ती मीन चायना आरे चायना लडाखाक येवन आमचे इंडियेचेर हल्लो केलो मरे 20 लोक मेले मरे आमचे जवान सामके आमचे मारून उडयले आनी तुमी चायनाक ओवर धाडटात तुमी बॅन करपाक जाय त्या टिकटॉक बॅन करून कितें फायदो तुमी बंद करात ओवर धाडपाना म्हणून चायनाचो डॅवलपमेंट बंद करतलो जाल्यार ओवर धाडपाचें बंद करा मरे थंय आज कितें जालां गरिबी हटाव गरिबी हटाव म्हणटात पूण गरिबी वाडत चल्ल्या सगळे दोंगर कापल्या कितें केलां गरिबांक आज पोटाक कांय ना कित्याक तुमी लॉकडावन करून आज श्रीमंताक कांय इफेक्ट जायना तो सुसेगाद आसा तरी पूण तुमी 6 लाख कोटी तांचे माफ केल्या लोन बँकेंतल्यान आनी गरिबांक कितें केलां कांयच दिवना जे बिचारे दुकान घालून बसल्यात ल्हान SSI युनिट आसात इंडस्ट्रियल इस्टेटीन पसरे आसात गाडे आसात ह्यो ल्हान ल्हान धंदे करतात तांचे लोन माफ करूं ना तुमी श्रीमंताची लोनां माफ केल्या कांयच करूं ना लोकां खातीर मागीर हें कशें जातलें आतां तुमी पळयात तुमी देवा तुमचे कडेन जायना हो कचऱ्याचो दोंगर पळय आतां हांगा पडला सोंसड्यार रिवर साल पळय घाण जावन गेल्या वता थंय कचरो रस्ते घाण सगळें तुमचे कडेन जायना गोंय चलोवपाक तुमी देवात आरे आमकां 5 वर्सां दियात आनी आमी दाखयता मरे आमकां म्हणल्यार आम आदमी पार्टीक तुमी तर दिलो आतां आमी चलोवन दाखयता गोंय 5 वर्सां आनी तुमी पळयात लोकांचो पावर जो ग्राम सभेन ठराव मांडटा मनीस तो ठराव पास जातलो आनी तो ठराव सो गोंयचो मनीस आपली तकली लडोवन गोंय चलयतलो आनी गोंय एकदम सुंदर करून दाखयतलो गरिबी हटाव जातली सगळें जातलें दियात आमकां पळयात